तशल बाबा, फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां एक उलोवणीत परबी 75 इयर्स तुमच्या वर्साची. विश यू अ हॅपी बर्थडे फर्स्ट ऑफ ऑल. आनी दुसरी म्हणटा पळय, तें कशें पळयता ही 75 इयर्स वर्सां जितूंतल्यान तुवें ल्हानपणी सावन वयर सरता आसतना चीफ मिनिस्टराचो पोस्ट पळयलो, MP पळयलो, MLA सावन मिनिस्टर देखून पळयलो. सो हें सगळें पळयत जाल्यार कशें पळयता तुमची ही 75 इयर्स? प्रॉब्लम कितें आसता मरे, जेन्ना संवसारांत एक आवय बापायगेर भुरगो जल्मता, चेडूं जावं चेडो, जेजू संवसारांत मनशां धाडटा आसतना तेगेले इश्तारां पण कितें आहा तो बरोवन धाडटा. आदल्यांक एक म्हणी आहा, आतां तूं कोणाच्यान व्हरपा जाता नशिबान व्हरो जाय म्हणून, त्या प्रमाणे म्हाका देवाचो मोग खूब आहा. ओके. हांव चड सारको आनी चड करून वलागण सायबीन पण म्हणटा तेन म्हाका खूब जाणार केलो. वलागण सायबीन पण म्हणटा ती मोकोडे एक धाकली मुर्ती दिल्ली जेन्ना हांव बोटीचेर सिरीज करता तेन्ना बोटीचेर हांव बोटीचेर आसलो पयलो 74 ती म्हाका एक धाकटी शी हें आशिल्ली, तेजी इमाज आसली बालगांव सायबीची. आनी तेन्ना म्हजे बराबर वॉशकी म्हणून फेरांव तो म्हजे बरोबर आशिल्लो, एक नाम गेले ओपड मायकल आहा तेगेलो सासपाय आसलेलो म्हणा पेलाज म्हणून. आनी खंय जायत आसले त्या टायमाचेर ती म्हगेले खेपनात आसली, हांवें वयल्ली आपण दिलो ती आवले. तें आतां 73-74 इतलें. तेन्ना म्हाका एक बरो एक सारको एक अबजो घडलो, एटॅक जालो म्हाका सारको. तेन्ना म्हजे बराबर मागीर केमनाथ वॉशकी फेरांव म्हणटा हिंगाच हॉटेल गेलो नावेली, तेगे हिंगाचे हें आहा आयस फॅक्ट्री आहा देवसू आहा तो ओनर तो म्हजे बरो जालो. तेन्ना आमचेर म्हजेर पडय काकांत येयलो, त्या टायमाचेर ते सायबिणीन हांवें उलो मारलो वलागण सायब मागीर तूं म्हाका पाव, ह्या टायमार तूं म्हाका पावलो जाल्यार हांव मोरो पसान तुवें बरी येतलो गांवांत तुगेले तामिळनाडू. आनी जेन्ना हांव त्या टायमाचेर म्हज्या राखांत येयलो तो म्हाका सालवार जालो. हांव 74 वचपाक पड लागलो वलागण सायबिणी बरी. आज पासून हांव वर्सा 2 फावटी 3 फावटी काय 4 फावटी हेसता म्हणटा हांव आगे रावता. ते सायबिणीन म्हगेलो आपलो संवसार केला गोचो, आख्खें घर म्हगेलें सायबिणीन केलो. म्हगे आज इतलीं भुरगीं शिंकलें, एकल्यान एक एक तरी डिग्री घेतली पुतान बी सगल्यांनी, सगल्यांक म्हाका सायबिणीन दिलो. जेजू म्हजे बाराबर आहा, सायबिणीन मागून जेजू कडे हें म्हाका दिलां. आनी जेन्ना तेन्ना हांव पळय वालागण सायबिणी बरें 74 वयतां तेन्ना गोंयचे लोक एक दोग चौग जाणां 5 जाणां आसताले. आनीक थोडेशे भुमयदार बी आसताले. तेन्ना लोक सगळो चड म्हणटो पोटा म्हणटी न्हू धांवपी, पोटा म्हणटी ना पूण हांव केन्ना गेलो ना, म्हाका एकी पाटी कोण वर्सान येयलो हांव बरो ना जालो केन्ना गेलो ना मागीर. सो त्या टायमाचेर सगळो पोटा वयता तो लोक, आज ते पोटा सोडून टोटल गोंयचो लोक जावं बोंबयचो लोक हो कॅथलीक लोक टोटल सायबिणी बरी धांवता. कित्याक सायबिणी पण म्हणटा ती व्हडली मिलाग्रोस. आनी इतले वतीन ते मिलाग केले, आनी इतले वतीन घरा बी वयर काडले. तेन्ना हांव तामिळनाडू पळय वयता सायबिणी बरें तेन्ना तेंगेल पासून तो लोक सारको तेंगा थोड्यांक
ड्रेस देखून घालपाक इतली ताकद आसना. आयज तामिळनाडू पावलो खंय, कितल्यो कॉलेजी, तो लोक कितलो शिकलो, दोतोर बोतोर तेगेलो हायस्ट एड्युकेशन हब म्हणटा थिंगा तामिळनाडू. ते सायबिणीन बेसांग आयल्ले गांवचे, आज ते सायबिणीन आमी गोंयच्या लोकांचेर बेसांग आयलो. आज आमी गोंयांत तरी तूं चोयल जायत, एक एक नाक्याचेर वाल्यांकडेन सायबिणी आहा, एक एक गारांत सायबिणी आहा, एक एक टॅक्सीवाल्यांक गेले गाड्यांत सायबिणी आहा. तूं वाल्यांकडेन सायबीण पळय म्हणटा तें आख्या गोंयांत लोकांक चेर बेसांग आयलां. आख्या क्रिस्तांव लोकांचेर, हिंदू लोकांचेर, मुसलमान लोकांचेर बेसांग आयलां. गोंयांत तशें बॉम्बे शारांत जेन्ना ते मानता तितल्या लोकांचेर तें बेसांग आयल्ले आहा. सो आयज हें तरी म्हाका जिवीत तरी दिलां जें हांवें आमगे घरांत कोण पॉलिटिशन आसना. हांव जेन्ना कोंकणी डॅमाचेर पळय हांयें एक आंदोलन केलें तेन्ना, तेन्ना तुमी ल्हान, तूं देखून ल्हान, तुमकां खबर ना. आनी आतां जे संस्थे पळय, आतां पळय भुरग्या जे पळय आतां ही खबर म्हणटा ती कोंकणीचो मुवमेंट पळय म्हणटा तो 86 मुवमेंट. त्या मुवमेंटाचेर हांव तेन्ना तारोटी, हांव तारा वचनासो म्हणटे भाशेन म्हाका उगडास आसा. पयलो हांव सारको व्हडलो फ्रेंड म्हणटा तो सिल्वेरा तेगेलो अक्षय. अक्षय अक्षय म्हगे सगळे आता चड पास्को बास्को म्हणटा ते सगळे म्हगेले फ्रेंड अक्षय. आनी दोतोर विली पळय म्हणटा तो म्हगेलो पॉलिटिक्साचो गुरू. दोतोर विली तेन्ना लोजीन फाल्यार आसलो गोवा काँग्रेसांत. तेमी म्हाका गोवा काँग्रेसांत व्हेल्लो, पूण म्हाका गोवा काँग्रेसांत तेमी जॉयन केल्लो. तेन्ना दोतोर विलीन खूब हें काम केलें कोंकणी लागून. दुजनंत सगळ्यां बी सारको व्हडलो एक आवाज जालो. आनी तेन्ना दोतोर विलीन आमकां सांगलें की कितें तरी करचें पडटलें, कित्याक हिंगा चीफ मिनिस्टराचो सांगना कोंकणी लागून झगडटाय म्हण. तेन्ना म्हाका दिसता आमी खूब आंदोलन केलां. हांव सांगना आमगे कोंकणी बूक आशिल्ल्या पुरो तेन्ना तूं कळटलें. आमी अक्षय पयलो स्टार्टींग अक्षय म्हणटा आमी उज गायलो. बोरड म्हणटा गेली बोरी लागली, दामाराची ती आले आनी रस्त्याचेर घातली आनी आमी उज घातलो. हांव पास्को जावं सिल्वेर सिल्वेरागे भाव ते सगळे त्या अक्षिकाक पयली स्टार्टींग अक्षय आमी गेले. अक्षय पयलीं उज हांगा येयला कॉमेस केला. मागीर आमी सगळे आगे कॉमेस रुदप बदप सगळे इतले आगे जायत ती नांवां सांगले न्ही. आनी तेन्ना कोंकणी टायमाचेर जेन्ना मुवमेंट आमी केलो हांवें पळय केलो, म्हगेले घराचेर 600 जाणां पुलीस आर्मात आसताले, 10,000 पुलीस सरकारान त्या जाणां हालीं सावथाक आयिल्ले म्हाका धरपाक. हांव एक म्हयनो 15 दीस सुमार हांव वार्कींचे गांवांत रिवरां आसतालो रातीचो. म्हजे बराबर 3 जाण आसताले, एक तो रेजिनल पयली सरपंच, एक आमगेलो ब्रून खोला आसा तो. आनी हांव तेंगेर गेलो तेगे पांय म्हगे सारको आमी जॉर्ज. हांव तेंगेर आसतालो, कोणाक खबर आसनासली. एक म्हयनो 14 दीस म्हाका सोदपाक राणेन 10,000 पुलीस घातली. आनी ते टायमाचेर जे आमी पळय मुवमेंट केलो, म्हगे भाव जावं हे जावं रेजिनाल जावं ब्रून जावं हे जायते नांवान सांगले जायतण रॉडनी जावं जायतण म्हणजे ते टायमाचेर सगळो मुवमेंट केलो आमी. आमगेले भाव संपलेलो सियाबराव जावं आल्वेनाज आमगेले सगळे तेमी हिंगा गोंया सावथाक 10 दीस बंद रस्ते सगळे 10 दीस मोडा घेवन वचनाय. काजार आली ती पासून न्हंयतल्यान येयली इतलें आमी केलां कोंकणी टायमाचेर. हांवें पयलेच पावटी 2,00,000 लोक तयार केलो. बराबर जायना आसले आनी एक पाद्री म्हणटो एक भाव सारको चड काम करून म्हणटो पादर एरेमी कुतीन एको आसा तो खंयचो
आमगेले पात्र शिकपाक लागलो तो आमचे बराबर राती बसून पळोवपाक तो आक्षय आसलो तेन्ना आक्षय तो घांट मारता आनी तिना फायरींग जाता सकल तेन्ना लाठी चार जाण फायरींग करताले बोरोड मोठ्याका लागली गुडी हांव त्या घेवन मोटरान घालून वयता म्हजे कानांत कुच्यान गेली तेसली आनी वन आनी गोंयांत जालो ना आतांच्या भुरग्यांक ती खबर ना ही खबर जालो केन्ना 86 उपरांत पळय भुरगीं आई तेंगे कांयच खबर ना समजना 86 तो 88 आसा तेंगे मोबायल ते धाकट्या भर तेन्ना सो 86 ही खबर 86 जाल्या मुगेलो पूत म्हाका तेन्ना जल्मलो जल्मता न्हू सो आमगेले घराचेर अशें करून आमी सगळे भाव ह्या घरां आसताले एकाचे पुलिसांनी हे भाशेन घालून म्हाका मागीर सरकारान म्हजेर केस घातली आपस्कोणी म्हणून तेन्ना मागीर हांवें रदारावात म्हणून सांगून धाडलें रदारावान मागीर कितें केलें म्हाका एक टॉर्नामेंट कोडी म्हणली एक टॉर्नामेंट आज संपलेलो अंब्रोज आनी बेर्नाद दोगांय ते एकठांय जाले बरे तेमी काळांनी ह्या थिंगा लिवरामेंत कोपला कडेन एक टॉर्नामेंट दवरलो बेश्टी पॅनाल्टी मारपाक आनी हांव तेन्ना अंडरग्रावंडार हांव थिंगा नासलेलो येयलो म्हाका आपस्कोणी केस घायल्या तेन्ना रदारान सांगिल्लें थिंगा तूं यो थिंगा आनी तेमी तेन्ना एराल पेपर पडा तो आख्खोच कोंकणी बरो आसलो एराल पेपर फामाद जालो तेन्ना पूण एराल पेपर कोणा हें नासलो एराल पेपर पडो फामाद जालो कोंकणी एज्युकेशनान एरालदान खूब सपोर्ट केलो तेन्ना कोंकणीक सो एराल पेपराचे मनीस जाल्ले थिंगा आनी हांवें थिंगा आपूण ट्रॉफी दिली आनी हांव नाच जालो आपस्कोणी घालो मागीर ते फोटो येयलो आनी तेन्ना म्हाका कुडो आसा MG आनी हाली काँग्रेस मागीर आपस्कोणी म्हणटकच कितें जालें म्हाका म्हजी केस घायल्ली म्हाका दवरपाक म्हाका स्विटान सायड बेवडो बी काडली मागीर म्हाका एक शर्मा म्हूण जज आसली ते कडेन दोतोर बेलीन तेमी म्हाका सांगून म्हाका बेल मेळ्ळी मागीर लुजनान आनी दोतोर बेलीन म्हाका पास धाडलो तेन्ना हांव आमदार ना हांव वचून गेले आनी बसून आहा तेन्ना सेक्रेटरी थिंगा पणजे हांव पण थिंग बसून आहा हांव आयकतां तेतोणा MG आनी काँग्रेस खालाप थिंगा इंचाता राणे कोण इंचाता चीफ मिनिस्टर राणे सायब तूं चॅची लायले म्हाका कित्याक दोना तो सगळे काप पिड्यार को थिंगा गोंया सगळे भोंवत उडयता हें कोता तें कोता तुवें कित्याक दोना त्यांनी सांगिल्लें तेका राणेन तेतून सांगिल्लें आनी हांव तें खबर ना हांव गॅलरी आहा म्हूण म्हाका पास जाला बील कितें म्हाका बील मेळ्या शर्मा म्हणटी जजान म्हाका बील दिल्या म्हाका पास जाला हांव गॅलरी बसून आहा आनी तेतून नार्वेकार म्हणटा तो स्पिकर सो हे तेको झगड आयली तूं कित्याक तो म्हणटा आपण म्हणटा हॅलिकॉप्टर गायलें नेवी गायली 10,000 म्हणटा पुलीस हाडली पुना मुना मार्शासून सो चॅचल मेळना आपण ट्राय केलें तेका सो आपण आपस्कोणी केस गायली तेन्ना हांव उबो रावलो गॅलरींत स्पिकर सर म्हळें चॅचल आयले मा चय तुगे सेक्रेटरीन गॅलरी आहा सगळे प्रेस बी सगळे शॉप सो हे एजीर मागीर म्हाका दोतोर विलीन संपलेलो दोतोर विलीन म्हाका बाळाल्यांत तिकेट दिली पॉलिटिक्साची हांव पॉलिटिक्स नाका म्हणून दोतोर विली बरी मुगेलो संपलेलो माम क्रूज हांव आनी रडनी तिगोय गेले म्हाका तिकेट नाक म्हण सांगपा ना म्हणटा तूं जायो तूं बरा लोक आहा तूं इथून लोक हाडला 2,00,000 लोक तुवें हाडला तूं जायो आमकां आनी दोतोर विली न्हू म्हाका पॉलिटिक्स जालेलो म्हाका इंट्रस्ट नासली आनी ते टायमाचेर बाळाल्यांत हाली गोवा काँग्रेसाचेर 500 तापड्या जालो बाळाल्यांत सारको सार फूल स्विंग म्हाका वोट बाळाल्यांत पयलोच सार फूल स्विंग बाळाल्यांत म्हाका कोरमाळ्यांत तेचो वोट मेळ्ळो केळशी पडलो म्हाका वोट होळी पडलां म्हाका वोट वारक्या पडो वोट खोलवा कांय पडो ना म्हाका वोट बेतालबाटी म्हाका जाय पडलो वोट तेन्ना थिंग सांगलो न्ही म्हाज्या उतर आसून आनी हांव हाली तेन्ना मोहन क्रुजा पासून पयलो आमी हाडपी हितू पॉलिटिक्सांत ते कोडे हांव हाली 500 वतां पिड्ड्यार जालो तेन्ना येस
जॉईंट झाली काँग्रेसीक आणि त्यांना मत तुझा तिकीट नसताना बाणाल्यात म्हाका दिली. म्हाका बाणाले लोकांचो आज आणि मोर बसून मुगे फॅमिली केन्ना बाणाले लोकांक सोडपना. मुगे बाणाले लोकांक म्हाका पळय उपकार आहा तो म्हज्यान आनी उपकार आटोवन काबार करून जायना. मोर बसून आम्ही हामीली उतलो कित्याक ते लोकांक लागून आयज हांव पयलोच कॅथलीक म्हणटा मुखेलमंत्री झालो बाणाले लोकांक लागून. तेमी म्हाका 550,000 लीड दिली त्यांना हायस्ट लिडर हांव हिंगा. आणि त्या वाटेन त्यांना एमजीचो जल्मी काशिनाथ जल्मी तो त्या वाटेन. सो तेन्नासून जेन्ना म्हाका दोतोर विलीन पडे पॉलिटिक्सांक गायलो एक आदल्यांक ऑफर या एक पॉलिटिक्सांक पड म्हणटकच तुका भायर सरून जायना. कारण हांवें कितले मागले नाका हांव सिमेंट बरो आहा ना म्हाका गायलो पडलो. आनी तेन्नासून मुगेलें तेन्नासून मुगेलें पॉलिटिक्स चालू आहा. आनी म्हाका बाणाले लोकांचो मोर बसून तेन्ना आमी हामी दिसरोपान आयले लोकांक आनी त्या लोकांक म्हणजे दिसरोपान तो लोक सदां म्हजे भारत आयला. थोडे वता हांव पळ जायत पूण बाणाले लोक सारको म्हजे भारत आयला. बाणाले म्हाका 5,000 सगळ्या वोट केदनाच दिनात राहिले नाही. ते लोक मुगेलो बाणाल जावं कोलवा जावं ओळे जावं वारगे जावं करमण जावं केस जावं पूण लोक चड म्हणटा बाणाल्यान सारको चड म्हाका वोट दिला. इतले इतले वर्सां पळयत जाल्यार आनी आतांच्या हितून पळयत जाल्यार कितें उरलां आनी चर्चिलान अचीव करपाचें वो कितें आहा. हांवें जेन्ना चोय म्हाका बाणाले लोकांक निवडून हाडलो हांवें सोट्रीच म्हाका राधा रावत हे कितें म्हणाले तूं तेन्ना हांव इजीडीपी राधा रावत म्हणाले तूं आतां एम पी वस एम पी बस. हांव एम पी बसून एडवर्ड फाल्जेनाचे एडवर्ड फाल्जे तेन्ना 3 पार्टी मिनिस्टर काँग्रेसचो हांव एम पी बसलो. आय एम पी बसतरी मागीर आमी जेकोच ना म्हज्या भावाक थिंगा बाणाल्यान एम एल ए दवरलो. आनी जेन्ना हांव एम पी पण बसलो तेन्ना जायते काँग्रेसी लिडर म्हणटाले तेन्ना हांव नांव सांगना तुका खबर आसतली तुका आसतले रिकॉर्ड की म्हाका दिल्लीचे रस्ते शिकपाक 6 महिने वयतले म्हण. पूण जेन्ना हांव एम पी पण जावन गेलां हांव गोंय दिल्ली रस्ते न्हू आख्खे पळय गोंयांत जे एम पी फंडाचेर जे पळय तेन्ना 1 करोड म्हणटा तेन्ना पण हांवें कितें केलां तुज्यान काणकोण विचारपाक जाता सांगे विचारपाक जाता आख्खे जे पण सावथाक विचारपाक जाता. उपरांत हांव आनीक एक पावटी म्हाका मागीर काँग्रेसीन सोनिया गांधी नापोवन येयलो. हांव ती सदां मानिता सोनिया गांधी म्हणटा केन्नाच हांवें केन्ना वायट उरलें ना आनी उलोवपाचो ना. ती एक पार्टीन आज काँग्रेस पार्टी सर इतली इतली सर ती तेन त्रास काडून ती पार्टी आज मुखार हाडल्या. सो तेन म्हाका तिकेट दिली तेन्ना हांवें आंगलेचेर बसलो तेन्ना बी जे पी कॅन्डिडेट आंगले तेन्ना तेन्ना तेका हांवें 65,000 म्हाका लोकांनी लीड दिल्या. सो लोक जो पळय आहा म्हजे बराबर तो आज पासून आहा तो मोडशी म्हाका सावथाको लोक आहा म्हूण. तेन्ना हांवें नॉर्थाक एक बाबुसो गांवकार म्हूण तेका दवरलो आदोगाद तो 80,000 वोट तेका तीन पडलो. सो म्हजे बराबर नॉर्थाचोय लोक म्हजे बरो आहा सावथाचो लोक आहा आनी तो लोक म्हाका दिसलो ना. आनी म्हाका तो लोक कित्याक दिसना चड करून चड करून हिंदू भाव मुसलमान भाव क्रिस्तन भाव म्हाका कित्याक चड पडटा. हांव उतराक सीएमाक कुची दिवपी आख्या इंडियेक ताका लागून म्हाका मानता हांव उतरां मनीस. सो फुडलें पावल आशिल्लें चर्चिलाचें कितें आसतलें आतां पॉलिटिक्सान जावं पर्सनल म्हाका तरी ताकद आहा. आज म्हाका जायतणा बाणालेचे क्वेश्चन्सचे लोक येता बाबा तूं तरी स्ट्रोंग आहा आज पासून तूं बस पतो अशें म्हणटा दाखो जाय जाल्यार तूं मागीर बोलाक बऱ्या जाल्यार बसूंक जाता. हांव जाल्यार मुगेलो पूत बाणाले इलेक्शनांत आसतलो. सर आयज जेन्ना इतलें जालां तितून अप्स एंड डावन्सूय पळयत जाल्यार कशें पळयता की जेंकां तुमी पॉलिटिक्स शिकयले सगळें शिकयले तुमच्या तितूंतले ते बराबर थोडे पयस केले थोडे लागीं आहा. हाव डू यू सी ऑल दीस थिंग्स. सी पॉलिटिक्सांत नो फ्रेंड्स नो एनिमी. पॉलिटिक्सांत अप एंड डावन जाता आनी तेज वांगडा जेन्ना हांवें नो फ्रेंड्स नो एनिमी म्हणटा स्लोगान मागीर केन्ना जाणा आमचो राणे बाब आणि लुजीन बाब त्यांना डिप्युटी सीएम
आमचे दासा गेल्ले ते काय कारणाक लागून गव्हर्मेंट उडोवपा पडलो आनी उडयलो आनीक आमी अलायन्स गव्हर्मेंट केलो. काळात आमी सगळे अलायन्स गव्हर्मेंट जालो आनी बस चलतालो. तेन्ना आमगेले म्हाका येयले ते आमचे चुलचय लुजीन तुगे फ्रेंड राणी तुगे फ्रेंड हांवें म्हणलें सारके आनी अजूनय फ्रेंड मुखारी फ्रेंड ते म्हगेले सदांचे. पूण म्हगेले प्रोब्लेम म्हणटा कितें पॉलिटिक्सांतल्यान तेका अप एंड डावन जाता पॉलिटिक्सान नो फ्रेंड्स नो एनिमी. सो हांवें पॉलिटिक्स खूब पयलां आनी खोल पॉलिटिक्स हांवें तरी केलें जायत म्हजे बराबर लोक राहिला आनी लोक राहिला म्हूण हांव पयलो चेची लागले मा म्हूण एदवार्ड फादराचे बरयलां तेन्ना म्हाका लोकांनी 55,000 लीड दिल्या. मागीर एदवार्ड फादराचे हे जातरीक मागीर म्हाका सोनियांगांनी नापून आयलो तेन्ना म्हाका पदां सोनियांगांनी तिकेट दिल्या एम पीची. तेन्ना बीजेपीचो आंगले म्हणटो हे आसलो एम पी आसलो तो बसलो तेका तेजेर म्हाका 65,000 लीड दिल्या लोकांनी. सो हांव मनीस लोकांचो कळ्ळें. पूण हांवें तुका सायबपट सांगलां पॉलिटिक्स नो फ्रेंड्स नो एनिमी. सो फाटीं पळयत जाल्यार आतां पळयत जाल्यार कितें डिफरंस जालां पॉलिटिक्स? पॉलिटिक्स डिफरंट म्हणजे कितें आसा आदी कितें आसतालें आदी कितें आसतालें आदी तितलेंच हांव पॉलिटिशियन आसतालें न्हू. आतां पॉलिटिक्स सगळें येवपाक सोदता सदमेळा न्हू. आतां कोणूय तयार जाता पॉलिटिशनां येवपाक. पयलीं पॉलिटिशनां कोणूय नासले समजलां न्हू. पयलीं तेंपार आतां आमी कॅन्डिडेट सोदूंक पडटालो. जेन्ना आमी म्हणाले हातूंत कॅन्डिडेट जाल्लो एका काँग्रेसीक दोतोर विलीन तेंप आमी सांगलें तेन्ना बस म्हाका ना म्हणल्यार हांव तारवडे हांव बसना. तेन्ना आमी वचोन मुगे माम आजून चिता जोबा दिसकारा म्हणटो तेका मेलो. तेणें कळ्ळें आनी मंत्रुजा म्हूण तेका हाडलो. मंत्रुजा हाडपी आमी पयलो. ओके मंत्रुजा आमी म्हणजेलो आनी तेका आमी निवडून हाडली ना तेदो कळ्ळें तुका. पयलो मेळो नासलें आतां तेदो म्हाका हांव बसना. मागीर मंत्रुजा गेले आनी म्हगेले कितें प्रोब्लेम जालें. तेणें कितें जालें तेणें मंत्रुजान कितें केलें हिंग येयलो आनी एक भाणाल्यांत फार सोडो एकल्याचेर फार मारलो. फार माल म्हणटकच तेका फार लागना. मागीर थिंगा हांव काळ आनी ते घराक आपयले आमकां आमी गेले तेतून मत करून गोंयचो आलो तूं केश लागलो आमी म्हणटगीर वायट लागलो म्हाका. कित्याक तूं एलेक्ट जाल्लो लोकांनी एलेक्ट केलो तुका थंय लोकां गेले फार घेवपाक जाय त्यो लोकांक फार सोडपाक जायना आनी तो लागना म्हूण तूं चुकलो तेका लागलो तूं आज काबार जाल्लो. सो देवा गो माग सो हें म्हाका तिका लायक जालना. तेन्ना तेणें म्हाका एक गाळी मारली आसलें म्हजे बरोबर मसाल बी जायत आसलें. हांवें म्हणलें आज सो पॉलिटिक्स तुगे तुका म्हणजे म्हाका तेका लागून हांव पॉलिटिक्स सांगलो आनी मागीर हांवें मदीं तुका उडयली. सो वॉट इज अ मॅसेज ऑन युअर 75th बर्थडे आयज ते तुज्या बऱ्या मागपी वो बाणावलेच्या लोकांक वो सगळ्यांक गोंयकारांक? म्हगेले आज म्हगेले 75 इयर्स म्हाका तरी दिल्या देवान. देव खबर आसा हांव त्या मनाचो आनी हांव रोखडो इसरोपी. हांव राग दिना कोणाचेर आमगे राग केन्ना ना. पॉलिटिक्सान अप एंड डावन जाता हांव केन्ना राग ना. सो म्हगेली केन्ना तरी चूक जाल्या कोणा कडेन हांव मागतां सगळ्या लोकां कडेन म्हाका तुमी भोगसपाक जाय. कित्याक बरें मोगान म्हाका भोगसया कित्याक हांवें सदां तुमी मोग दिला आनी हेजे मुखार हांव सदां लोकां बरें आसतालो. चड करून बाणावले कॉन्स्टिट्युएंसी नावेली कॉन्स्टिट्युएंसी दुसरे कॉन्स्टिट्युएंसी हांव सदांच आसतालो आखे गोंयच्या लोकां बरोबर. थँक्यू.